आमी उत्तर गोंयांत फक्त एकाच मतदारसंघात लीड मेळूं नाशिल्ली आनी दक्षिण गोंयांत आमकां 3-4 मतदारसंघात लीड मेळूं नाशिल्ली 2014. 19 मातशें आमकां 2000 हांगा उत्तर गोंयांत एक 3-4 मतदारसंघात कमी लीड मेळ्ळी. पण ह्या वेळाचेर उत्तर गोंयांत 100% सगळे बूथ सगळ्या मतदारसंघांत आमकां लीड मेळटली. दक्षिणेन आमचो प्रयत्न आसा मॅक्झिमम जाग्याचेर लीड मेळटली. आमचें काम आमी ऑलरेडी दिवपाचें केल्लें आसा. डिसिजन आसा तें सेंट्रल कमिटी आज आमकां सांजचें आपयलें आनी ते सांजची तांची पार्लिमेंट कंपोर्ट मिटींग जातकच कदाचित आमकां सांगतले. आतां आमचो रोल सोंपलो थंय. आमचें कितें जें दिवं जाय तें व्हरून सबमीट केल्लें आसा. पार्टी वील टेक द डिसिजन. आज जातलें. चर्चिल हे सदोदीत कशें आसा. चर्चिल हो स्टेट फॉरवर्ड मनीस. ताका जें बरें कारण कशें आसता इज अ डावन टू अर्थ पॉलिटिशियन आनी सदोदीत जें आपल्याक दिसता तें सदांच उलयलां आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचें मोदीजीचेर तेचें एक वेगळें रिलेशन आसा तांचे कडेन. आनी म्हणून मोदीजी ज्या वेळाचेर गोंयांत आयिल्ले मडगांव तेन्ना ते स्वता तेंचें भाशण आयकपाक ते बशिल्ले आनी ताणें म्हाकाय सांगिल्लें की आपल्याक मोदीजीचें भाशण खूब आवडटा आनी मोदीजी तांकां वळखतात. आनी त्यामुळे चर्चिल आलेमांव जे आसात ते सदोदीत आमचे एक बरे मित्र बरे वेल विशर आसात आनी त्यामुळे तांकां खबर आसा की हो देश फुडें वचूं जाय. ह्या देशा भितर ज्या तरेन काम चलिल्लें आसा हें खरोखर बरें आसा आनी त्यामुळे ते सदोदीत हें आसतात. ते अशें कारण तेंच्यांनी हें न्ही जें एक्चुअल जें दिसता कोण आपल्याक कितें उलयतलो हाचेर ते वचना. जें एक्चुअली करेक्ट आसा तें उलोवपी मनीस म्हणजे ते. पळय तें कशें आसा तें जॉयनींग वगैरे तें विधानसभेक अजून कांय तशें अजून हें ना. विधानसभेक अजून दीस आसात आनी त्यामुळे तेन्ना ते डिसिजन येतलें. तोच कितें खूब जाण आसात मागीर पळोवया. थँक्यू व्हेरी मच. शाह आजच्या पत्रकार परिशदेक म्हजे बरोबर उपस्थित आमचे वास्कोचे आमदार आनी लाभार्थी संपर्क अभियान ताचे गोंयचे प्रमुख दाजी साळकर, पार्टीचे आमचे पणजेचे आदले आमदार आनी IT सेलाचे आमचे कन्वेनर सिद्धार्थ बाब कुंकळकर, हांव तुमचे दोगांचे आजच्या दोगांच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचे हांव पत्रकार परिशदेक स्वागत करता. निवडणूक सादारण एक ह्या म्हयन्यान मार्च म्हयन्याच्या केन्नाय डिक्लेअर जातली आनी भारतीय जनता पार्टी लोकसभेच्या निवडणुकीची तयारी असेंब्ली निवडणूक जाल्या नंतर सुरू करत आसा. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी परत परत लोकां पर्यंत पावत आसा. 2014 ते 2024 पूण गेल्या आतां ऑलमोस्ट 10 वर्सां कंप्लीट जावपाक आयलीं नरेंद्र मोदीजीचें केंद्रांतलें सरकार आनी ह्या सरकारान केल्ल्यो वेगवेगळ्यो विविध योजना. म्हणजे पयलीं आमी पळयताले की पयलीं योजना हे केवळ बुकाचेर उरताले, खऱ्या अर्थान इम्प्लिमेंटूच जायनासल्यो आनी एखादी स्कीम काडली जाल्यार फुडल्या टर्मा भितर ती कदाचित इम्प्लिमेंट जाताली कदाचित. पण नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारा भितर जी येवजण कमिटेड केल्ली आसा म्हणजे आमी संकल्प आमच्या मॅनिफेस्टोन जें सांगिल्लें आसा तें 100% पूर्ण करपाचें काम मोदी सरकारान केल्लें आसा आनी म्हणूनच तर ताका म्हणटात की मोदी की गॅरंटी. आनी गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर वेगवेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर देशभर डेव्हलप केलो आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना मनशाचो विकास जावपाक जाय. म्हणजे आमचें स्वप्न जर आसा की विकसीत भारत 2047 हें राष्ट्र जर विकसीत जावपाक जाय जाल्यार त्या राष्ट्रा भितर रावपी लोक सुद्दां विकसीत जावचे पडटले. इन्फ्रास्ट्रक्चर वेगवेगळी कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी आसतली, रोड कनेक्टिविटी आसतली, एअर कनेक्टिविटी आनी वॉटर कनेक्टिविटी. वेगवेगळ्या मार्गांतल्यान लोकांक येवपा वचपाक जर कनेक्टिविटी फ्रिलांस जालें आसत जाल्यार लोकांक येवपा वचपाकूय बरें पडटा आनी तातूंतल्यान बऱ्या तरेन विकास जावपाक शकता हें आमी पळयल्लें आसा. आनी त्यामुळे हो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केल्या नंतर एखाद्या देशा भितर भरपूर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पण त्या देशा भितर रावपी मनीस जर तेंचो विकास जालोना आसत जाल्यार मागीर त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक कांय हे अर्थ उरना. आनी म्हणून मोदीजीन वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हे स्किम्स करपाचें काम केलें. हांव म्हाका दिसता सबंद 10 वर्साच्या कालावधीन 140 स्किमी वेगवेगळ्यो. तेतूंतल्या कांय स्किमीचें हांव नांव तुमकां सांगता. तातूंतल्या भितर प्रधानमंत्री किसान सन्मान योजना आसतली, प्रधानमंत्री फसल विमा योजना आसतली, प्रधानमंत्री उजाला योजना आसतली,
जनधन योजना म्हणजे असंख्य लोकांच्यो पयशे न दिता अकाउंट ओपन करप बँके भितर, प्रधानमंत्री आवास योजना आसत, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आसत, प्रधानमंत्री स्वनिधी योजना आसत, PM विश्वकर्मा योजना आसत, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, PM आयुष्यमान भारत योजना, दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, प्रधानमंत्री कौशल्य विकास योजना, प्रधानमंत्री श्रमयोगी मनधन योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, प्रधानमंत्री स्टेट आत्मनिर्भर निधि योजना, PM जीवन ज्योति बीमा योजना, PM मुद्रा योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, स्टार्टअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, अटल पेंशन योजना, सुकन्या समृद्धि योजना, PM पोषण शक्ति निर्माण योजना, PM मातृवंदन योजना, PM जन औषधी केंद्र योजना, अशो विविध स्किमी ज्यो आसा त्याच्यापेक्षा भरपूर स्किमी आनी हे सगळे स्किमी गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचे जे सरकार केंद्राक आसा त्या सरकारान ह्या देशातल्या प्रत्येक स्टेटी भितर प्रत्येक गांवा भितर हे पावचे हाका लागून प्रयत्न केल्लो आसा आणि म्हणून तांच्यांनी फाटल्या नोव्हेंबर ते जानेवारी पर्यंत प्रधानमंत्री विकसित भारतचो रथ जो आसा तो देशभर भोंवडायलो. म्हणजे ह्या गोंयांत सुद्दां आमी सगळ्या ग्रामपंचायती भितर वयतकच त्यो स्किमी ज्यो आसा त्या स्किमीची माहिती थंय दिली गेली आणि एखाद्याक जर ती मेळून आसत जाल्यार ती अवेल करपाक जाय म्हणून प्रयत्न केल्लो आसा.